हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर जीएमसीन जे पयर प्रकरण घडलें तें लोकांक नयें न्हू. अशी प्रकरणां जीएमसीन घडत आसता, फक्त ती कॅमेरान रेकॉर्ड जायना कितें. पूण पयर जे घडलें न्हू तें लोकांक कित्याक वायट दिसलें तर मंत्री चडूच उलयलो आनी नाका नाका ते शब्द उलोवन गेलो कितें. आनी मंत्र्याक ते सोबा नासलेलें आनी डॉक्टराक हो इन्सल्ट करप म्हटल्यार ते म्हाज्या हिसपान जाल्यार चुकीचें आसलेलें कितें. आमी पयलींय म्हटलां हें सगळें कॅबिनान जावपाक जाय आसलें. ओके, सो हांव परत सांगता, कोणाक सपोर्ट करिना कितें. डॉक्टरांचे कारनामे आमी जीएमसीन खूब आयकल्यात सारके, कळ्ळें तुका. बाबडे गरिबांक हो त्रास जाता तोय पळयला आमी कितें. खूब खूब कितें आतां आमी हेच्या फुडें उलोवपाचें आसा जीएमसीचेर, कळ्ळें तुका. जीएमसीचो डेटा काडपाक चालू केला आमी. कॅमेरा नाका तुमकां भितून, फोटोग्राफी नाका कितें. आमी उलयता मरे भायर कितें उलोवंक जाय तें कितें. दिसाच्या दिसा थंयसर नाटकां आसता, कितें ना कितें तरी नाटक आसता, कळ्ळें तुका. तें आमी मागीर फुडें उलयतले. आतां एक बारीकशी कविता बरयल्या ती आयका. जीएमसीच्या प्रकरणाचें राजकारण जालें, कवितेचें नांव. जीएमसीच्या प्रकरणाचें राजकारण जालें. मंत्र्याचो मत जिरोवपाक बरो चान्स आसलो. जो प्रकार जीएमसीन घडलो तो आमी पळयलो. तो प्रकार एकदम नाटकी आसलो. मंत्री आपली इमेज वाडोवपाक सोदतालो. तेणें डॉक्टराक बळी केलो. प्रायवेट फोटोग्राफर घेवन तो मंत्री हॉस्पिटलान गेलो. एक एक प्रकार कॅमेरान कॅप्चर केलो. डॉक्टराक बरो धारेर धरलो. बोल्सांतले हात काड म्हणपाक लागलो. मंत्र्याच्या आंगान त्या दिसा अमिताभ बच्चन येयल्लो. ही स्क्रिप्ट मंत्र्याक म्हारग पडली. खुपूच ओवर एक्टिंग केली. सगळ्या फुड्यान दोतोराक लज केली. जी गोष्ट ऑफिसान जावपाक जाय आसली ती सगळ्या फुड्यान केली. मंत्र्यांची दादागिरी पळोवपाक मेळ्ळी. इतके मेरेन बरें आसलें. प्रकरण आंदोलनाचेर पावलें. डॉक्टर सगळे भायर देंवले. हॉस्पिटला भायर नारेबाजी करपाक लागले. हांगा येवन एपोलॉजी माग म्हणपाक लागले. गोंयचे लोक भियाले. आतां पेशंटांचें कितें जातलें म्हणून विचार करपाक लागले. दुसरे दिसा प्रकरण थणावलें. राजकारणी मदीं पडले. सगळे दोतोर सीएमाक मेळपाक पावले. भायर सरतकूच रिपोर्टरांनी प्रश्न विचारले. प्रश्नाची उतरां दिनासतना बेगीन गाडयेन वचून बसले. दोतोर प्रश्नाची उतरां दिनासतना बेगीन वचून गाडयेन बसले. सीएमाच्या ऑफिसान वयतकूच अशेंच जाता. पयलीं सगळे छाती ठोकून उलयता, मागीर येतकूच चूप जाता. म्हाका जाल्यार हो कडक देवासपणाचो वास येता. अशें जावंक शकता. छाती ठोकून भितून वयतात कितें आनी मागीर वग्गी अशें करून येतात भायर. हेच्या पयलीं एक दोतोर कोविडान उलयल्लो. तेणें करप्शनाचो आरोप केल्लो. 2 लाखाचो व्हेंटिलेटर 8 लाखान घेतलो म्हणून व्हिडिओ काडलो. मागीर पळयता जाल्यार दोतोर खंय गायबूच जालो. मागीर तो दोतोर आनी दिसोकूच ना. मागीर पळयता जाल्यार दोतोर गायब जालो. तिसरे दिसा सीएम जीएमसीन पावलो. बरो हांसतना दिसलो. प्रकरणाचो सोक्ष मोक्ष तेणें आदले दिसा लायलो. आपल्या ऑफिसानूच लायलो. फक्त एक तरेचे नाटकुले करपाक तो त्या दिसा जीएमसीन येयलो. सगळ्या दोतोरा वांगडा थंय उबो रावलो. मागीर एक दोतोर उलोवपाक लागलो. एपोलॉजीचें सांगपाक लागलो. खुर्ची फुड्यान दाखोवन एपोलॉजी जाली म्हणपाक लागलो. आमकां कळ्ळें हांगासर तो पीडीत डॉक्टर हाल्लो आनी तो मंत्री जिखलो. राजकारण जिखलें, सरकार जिखलें. आमकां कळ्ळें हांगासर तो पीडीत डॉक्टर हाल्लो. झगडी दोतोरांची नासली. झगडी ते खुर्चेची आसली. राजकारण्याच्या आशेची आसली. एका राजकारण्यान बाजी मारली, दुसऱ्यान तकली खाला घातली. ही सगळी नाटकी खेळी आसली. आतां दोतोरान कितें केलां तेचेर एक्शन जावपाक जाय. इन्व्हेस्टिगेशन बसोवपाक जाय. कितें खरें कितें खोटें तें लोकांक कळपाक जाय. कॉयनाची दुसरी बाजू आमकां कळपाक जाय. आमी कॉयनाची एकूच बाजू पळयली. कॉयनाची दुसरी बाजू आमकां कळपाक जाय. असले प्रकार जीएमसीन बंद जावपाक जाय जाल्यार एक्शन ही जावपाकूच जाय. आमी पळयता जीएमसीन खुबश्या लोकांक त्रास जातात कितें. आनी केन्ना सिस्टर ते काम करतात ते सेक्युरिटी गार्ड कितें, हेंच्या
चुकीच्या वागण्या खातीर कितें लोकांक त्रास जाता. एक उलयले जाल्यार दुसरेच सांगता तांकां. आनी थोडे जे जीएमसीन कामगार आहात न्हू ते फक्त वाळपय आनी सत्तरीचेच आहा. हेचेरूय एक प्रश्न चिन्ह केन्ना केन्ना उबो रावता की गोंयान आनीक लोकूच नागाय म्हणून जीएमसीन कामांक लावपाक. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज मंत्री खुपूच तकलेर बसल्यात आनी आयज तेंची म्हाका दिसता जर अशीच दादागिरी चालू उरली जाल्यार आमची गोंयकारांची वाट लागतली. सो हे विचार कोणी करपाक जाय, आमच्या लोकांनी करपाक जाय आनी आवाज उठोवपाक जाय. देव बरें करूं.